नमस्कार. आयज खूब बरें दिसता. बर्थडेचे एक दीस पयलीं एक गिफ्ट येता आनी खरेंच आनंदाची गोष्ट. आयज एंटायर हरमल पंचायत म्हणजे 9चे 9 मेंबर आयज आमकां जॉयंट जाल्ले आहात. खरेंच बरें दिसता. उदरगत फॅमिली तेंचे वेलकम करता हांव. वांगडा रावन उदरगतीचें काम करपाक हरमलान आनीक मजबूत हात मेळयले आहात आनी म्हाका दिसता तेंच्या वांगडा तेंचे एकवटान म्हणटात ती तशें हरमलची उदरगत डेफिनेटली जातली. परत एकदा कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी वेलकम म्हणटात हाका. म्हणजे खूब तेंप जालो की हरमल पंचायत अशीच म्हणजे खंय कितें तेंच कळनासलें, पूण तेंच्यांनी रायट डिसिजन आयज घेतला आनी आयज आमच्या वांगडा जॉयन जाल्यात ती. आयज एंटायर म्हणजे 9चे 9 एकूय मेंबर असो भायर ना, सगळे एकी कडेन येयल्यात आनी फुडले म्हणजे अपकमींग प्रोजेक्ट सगळे आहात ताका लागून तांकांय बेनिफीट आहा. तेंचे म्हणजे इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट म्हणटात तो आमचो पंचायत घर. म्हणजे तुमी जाणा आसतले हरमला पंचायत कशी आसा ती. आनी जेन्ना आमदार जालो तेन्ना एकदां विजिटाक गेलो म्हणजे हांगा लोक कशे येवं शकतात म्हणजे कितेंशे रुमान कशे. सो ताका लागून आयडेंटिफाय करपाक प्रॉपर्टी स्टार्ट केल्ली तेन्ना आमकां म्हाज्या लक्षांत बालभवनाची शाळा जी आहा ती नजरेक येयली. तेन्ना जेन्ना प्रपोजल ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर घातलो तेणी फॉवर्ड कर म्हटलं मूव कर आनी एज्युकेशन डिपार्टमेंटांतल्यान एज्युकेशन डिपार्टमेंटल प्रॉपर्टी ती 1,500 स्क्वेअर मिटर ती ट्रान्सफर करपाक जाय आसले डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन. ती एंटायर प्रोसेस एक्चुली डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट ट्रान्सफर करपाक व्हेरी डिफिकल्ट. ती ट्रान्सफर करून आयज ताका एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल मेळ्ळा आनी बेगिनात बेगीन तेचे फावंडेशन स्टोनूय जातलें. म्हणजे आमकां एक हरमल पंचायत म्हणटा ती 5 कोटीची हरमल पंचायत बिल्डींग तुमकां नवीन फूल फ्लॅश नवीन दिसतली, जेणे करून आमची सरपंचाचे फूल फ्लॅश कॅबीन, डेप्युटी सरपंच कॅबीन, सेक्रेटरीचे कॉन्फरन्स हॉल आनी बाकीचे इतर गोष्टी थंयसर फेसिलिटीज सगळे आसतले. परत एकदां तांकां वेलकम करता आनी ते स्वताहून सांगतले कित्याक जॉयन जाल्यात कित्याक येयल्यात ते. पूण खरेंच बरें दिसता जेन्ना मांद्रे मतदारसंघाचें डेव्हलपमेंट करतना प्रत्येक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव न्हू प्रत्येक मतदार ह्यो आमकां जॉयन जायता. एक फॅमिली कशी कनेक्ट जायत आसा आनी डे बाय डे स्ट्रॉंग जाता. परत एकदा थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. तुमी उदरगत फॅमिलीन जॉयन जाल्या बद्दल धन्यवाद. इन ॲडव्हान्स हॅपी बर्थडे सर आमच्या सगळ्यांकडून हरमल पंचायततर्फे. जसं सरांनी सांगितलं आहे, एक सर्वात मोठी गोष्ट म्हणजे जे आमचं पंचायत घर होणार आहे ते खरंच खूप गरजेचं होतं. कारण सगळ्यांना तिथे मेन म्हणजे पार्किंग नाही त्यामुळे लोकांना गाडी बाहेर लावून एवढा रस्ता चालत ये आणि आमच्या पंचायतमध्ये येऊन नंतर सगळं करणं हे पॉसिबल नाहीच होत आहे. तिथे खूप कंजेस्टेड एरिया आहे तो. त्यामुळे ते पंचायत घर एक झालं तेव्हा आम्हाला सगळ्यांनाच खूप आनंद झाला होता जेव्हा ते लेटर झालं होतं. आणि आम्ही तेव्हा सरांच्या ऑफिसमध्येच बसलो होतो आणि सरांनी सांगितलं तुम्ही आलं आणि तुमच्यासोबत तुमचं हे बघा सीएमनी साईन मारलेलं लेटर आलं असं सांगितलं होतं त्यावेळेला. आणि ते जे काम जे एवढं फटाफट यांनी सरांनी करून घेतलं आणि आता ते पूर्णत्वास आलंय. आता फक्त केव्हा एकदा आम्ही जाऊन नारळ फोडतो आणि आमच्या कामाला शुभारंभ होतो याची आम्ही वाट बघतोय. आणि सरांनी जसं सांगितलं आम्ही जॉईन होण्यासाठी कारण इतकंच की जेव्हा मी सरपंच झाले होते तेव्हाच जाऊन आम्ही सरांना जॉईन झालो होतो आणि तेव्हापासून आमची जी कामं थोडी का होईना. माझ्याच वाड्यावरचं उदाहरण द्यायचं झालं तर खूप सारं काम झालेलं आहे. जो एक ब्रिज होता पारसेकर वाड्यावरचा तो खूप म्हणजे असा डेंजरस सिच्युएशनमध्ये तो पूल होता. तिथून शाळा आहे तर लहान मुलं जे पुढचं आपलं नेक्स्ट जनरेशन जे घडणार आहे त्याला काही इजा हानी होता कामा नये. त्यासाठी मी सरांकडे परत जाऊन खूप रिक्वेस्ट केली सरांना की सर ते माझं एक काम करून द्या. पण सरांनी माझं एक काम नाही, माझी खूप सारी कामं माझ्या वाड्यावरती झालेली आहेत, तशीच अजूनही सगळी होतील. मी लास्ट एका बाईटमध्ये पण म्हटलेलं आहे की आमची 2 वर्ष अशीच वाया गेली. तेव्हाच जर आम्ही जॉईन झालो असतं तर माझं अजून काहीतरी काम मला सांगून मला अजून काहीतरी करता आलं असतं. पण जे गेलं ते गेलं, त्याकडे आता लक्ष देत नाही मी. जे आता पुढे होईल त्याकडे लक्ष देते आणि आज आम्ही आता पण आम्ही तुमच्यासोबत आहोत, पुढेही राहणार आहोत. असं नाही की आता आमचं काम झालं म्हणून आमचं काम संपलं, असं नाही. यापुढेही आम्ही राहू आणि सरांना त्याच शुभेच्छा देते. आणि त्याच्यानंतर सरांनी सुद्धा असंच आमचं हरमलचं मांद्रे मतदारसंघाचं सगळं असंच सरांनी अजून डेव्हलपमेंट खूप करावं अशी इच्छा आहे. आणि सरांना पुन्हा एकदा इन ॲडव्हान्स हॅपी बर्थडे. मेंबर जी भाई बरोबर आहात आणि ह्याच्या पुढे असो आणि काहीतरी भाई कामां डेव्हलपमेंट जॉबाची कामां बरी गेलेली आहा ह्याच्या पुढे असतो. आम्ही 9 मेंबर भैया आता असो ह्याच्या पुढे असतो. ठाकूर एकच तुका
तो आमच्या वांगडा. तुझ्याच बरोबर असा बाई वांगडा सुरुवातीपासून हय, असा सुरवात. आणि आता तू सांगता आपण भाई वांगडा असा म्हणून पहिली पासून बाई वांगडा बाकी आम्ही 9 बाई वांगडा आसतलो आता आसतलो याच्या फुडें आसतलो. व्हडले सरपंच हॅपी बर्थडे म्हणटा फ्रॉम आमच्या सगळ्या पंचायत मदीं. फाल्यां तेची बर्थडे पूण इन एडवान्स ताका हॅपी बर्थडे म्हणटा. बाई म्हणटा की आमची पंचायत आयज म्हणटा तो आमी ताका जॉयन जाले पूण अशें ना जे पर्यंत तो फ्रॉम द फर्स्ट इयर सेकंड इयरासून आमचे सगळे 9 पंच ताच्या वांगडाच आहले. पूण कितें जालें ओपनली ताका सांगोंक ना आहलें आमी येवन आयज सांगता ताका एक बर्थडे गिफ्ट घेवन ताका एक सांगोंक येयलो की आमी 9 जावन ताच्या बरोबर पयलीं आसल्यो इतलें ना पूण ओपनली आयज ओपनली एक घोशीत करता की आमी 9 जावन ताचे फूल पंचायत आमच्या आरामूर ताच्या वांगडा आमी. सो आनी ह्या फुडें आमी ताच्या वांगडा आसतले. दुसरी गोश्ट म्हणल्यार आतां पंचायत घर ते आमचे बांदतात थिंगा आमचे लायब्ररी येतले आनी हेर कितें घेतले. पूण सांगपाचें मेन म्हणल्यार जे पर्यंत तो एज अ यूथ जे पर्यंत तो इतले फास्ट काम करता विदीन लायक 2-3 इयर्सान ताणें सगळे कितलेशे प्रोजेक्ट केले कितले प्रोजेक्ट हाडले. सो आमकां होच एक ह्या फुडें आमकां होच लिडर जावं हे तो लायक इन अ टेम्पो म्हटल्या भशेन जे स्पिडीन तो काम करता ते स्पिडीन आमची मांद्र्याची उदरगत जायत वयता. आतां आमी हालींच बोर्ड एग्जाम पळयल्या 12th एग्जाम पळयल्या गोंयान आमचे पेडणे फर्स्ट येयला 12थाकूय फूल हितून गोंयान फर्स्ट येयला बोर्डाकूय येयला. सो कितें तरी हेच आमकां बॅकअप मेळता शिक्षणाक फक्त आयच्या भुरग्यांक बूक वाडले कितलेशे एग्रीकल्चरांत काम करता आनी सगळ्याक म्हाका लायक जाता जे मेडिकल फिल्डांतून जे काम करता. कोणाक तर जायना जाल्यार तो आपले पर्सनल हे करून ताका ट्रान्सपोर्ट जावं बाकीचे हेर जावं तो काम करता. सो ह्या कामाक लागून आमचे सगळेच हीच आमचीच पंचायत न्हू हेरूय म्हाका दिसता फूल मांद्रे गोंयचे पंचायत ताका जॉयन जाल्या. म्हाका आयकल्ल्या भशेन पेडणे सायडींतल्यो 4-5 म्हयने येवपाच्यो. सो इतले ताका जे कामां करून तेचे आमी हें करता. वन्स अगेन जीत भाई तुका व्हेरी हॅपी बर्थडे विश यू ऑल द सक्सेस इन द लायफ. थँक्यू. हनुमान पंचायत मेंबर आम्ही 9 पंचायत मेंबर सगळ्या वांगडा भाईच वांगडा आसा. आता तू फुडली सरपंच जातली कितें आसतलो तुजो उद्देश विकास कशा पद्धतीने करपाक. हांव बाई बरोबर रावन फुडली कामां करतलें. सध्या हरमलचो एक विशय आहा तो CRZ ती लोकांची सगळी घरां वांटोवंक जाय तेचे खातीर कितें सरपंच ह्या नात्यान कितें आसतले तुमचे प्रयत्न. हां पूण हांव सगळी हेल्प बाई कडसूनच घेवन फुडें वयतलें. येस ओके. एडवान्स भाईक हॅपी बर्थडे फाल्यांचो. आमी आज 9 मेंबर आमी भाई वांगडा आसा आनी हेच्या पयलीं आहलो आनी आतां हेच्या उपरांत आमी आतां भाई वांगडाच आसा आनी भाई वांगडाच रावतलो. थँक्यू.